सर हे जे स्टेटमेंट भायर सरता सुभाष वेलिंगकरान जे केला सेंट झेवियर फ्रांसिसाचे DNA तेजेर तुजे कशें पळयता तो कोण मागपाक DNA पयले सुवातेर ताका विचार तुजी DNA कितें तुमी तिजी लायफ हिस्ट्री जाणा तुमी तेजी लायफ हिस्ट्री जाणा तेजी DNA ताका चॅक कर सांग आनी तेन्ना दुसऱ्याची DNA चॅक आनी सांताची तूं मागता सांत म्हणजे कोण सेंट फ्रांसीस झेवियर आहा म्हूण आयज आमचे गोंय आहा आमची गोंयांत शांतिकाय सेंट फ्रांसीस झेवियराक लागून येता थिंगा वच मरे तूं 3 जानेवारी ताका यो सांग थिंगा आनी ती नाटकां कोण नाका सांग 3 डिसेंबर थिंगा यो आनी ताका पळय सांग कसलो कसलो लोक येता हिंदू मुसलमान आनी कसली जात आनी कात म्हणनासतना थिंगा लोक येता कित्याक येता भारतान येता आनी तो सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर उलोवपाक तो कोण हू इज ही हॅज एनी रायट टू टॉक अबाउट आवर रिलीजन ही हॅज एनी रायट टू टॉक अबाउट सेंट फ्रांसीस तो कोण उलोवपाक रे तो कोण मनीस तो बेश्टो मनीस मरे सादो जे कितें दिसता तुका हे जे सेंट फ्रांसीस झेवियराचे सगळे पॉलिटिकल मोटिवेटीव आसा खंय तरी नो दीस इज ओन्ली टू डायवर्ट द अटेंशन ऑफ द पीपल ते कितें करता न्हू ही घरां ही आमची भाटां आनी आमचे दोंगर आमचे सगळें केलां हें आख्खें अटेंशन लोकांचें डायवर्ट करपाक म्हणजे तेणें कितें उलयलां तुमी थिंगा वचता झगडोंक आमी आमचें करता आमचें सादयता आनी आमचें कितें आमचें बरेंपण करपाक ते हें फुडें करता ते गोंयकारांचें बरेंपण करूंक सोदिना ते पाड घालना गोंयांत कोण आसा मेन कल्प्रीट कोण आसतलो हो एका तुका कितें दिसता हो प्लान केला आनी डायवर्ट करूंक पळयता सगळे इशू तो मातशें फॅनेटीक मनीस म्हाका गोमाना ताका प्लांट करूंक मेवता म्हण तो कोणाकय आयकोंक रेडी आहा आनी कोणाचें कितें करूंक तेजी जायती हिस्ट्री काडा हू इज ही तेजे पास्ट पळय मरे कितें कितें करूंक ना तेणें आनी आतां तो आपणाचें DNA करपाक हांव मागता कित्याक ताका खबर ना आपणाची DNA तेजे वायफाची खंयचे बायलेचे DNA ताका खबर ना पूण हांव तेजेर पर्सनल उलयना पूण तो कोण आमच्या रिलीजनाचेर उलोवपाक आमचे सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर उलोवपाक आनी ताका कसलोच रायट ना आमच्या ओल्ड गोवाचे चर्चीचेर उलोवपाक जाल्यार तुमी हेजे फुडें स्टेप कितें घेतले स्टेप आयज आमी कितें दिवपाचें आहा तें पुलिसीक दिलां आनी त्या पुलिसेचे मेमोरंडमान सगळें आहा आनी ते स्टेप आमकां जाय आनी आमकां गोंयांत शांती आहा ती तेणें डिस्टर्ब करूंक जायना ताका शांती आमची गोंयची डिस्टर्ब करूंक मेवची ना हेजे फुडें तेणें आतां सेंट फ्रांसिसाक मुखार काडून आमची शांती पिड्यार करूंक वावरता ती केन्नाच आमची शांती आमची एकवट सदांच आहा आमी एकवटान आहा आनी आमी एकवटान रावतले गोंय सांबाळटले कितें कारण आसतलो तो म्हाका सांग अशें हे म्हणपा खातीर कारण कितें आसतलो कारण बॅकग्रावंड तेजो बॅकग्रावंड एक आहा आनी दुसरो ताका फुलोवपाचें मनीस आहा ताका सांगपाचें मनीस आहा गायड करपाचें मनीस आहा आनी एडवायजर आहा आतां कोण ते एडवायजर ताका धरून हाडा आनी विचारा हू इज ही येदोसो मनीस तो आख्खे गोंयांक घालयता कोण रे तो आनी इंटिग्रिटी ही हॅज कसली इंटिग्रिटी आपूण बरो मनीस आपूण व्हडलो मनीस म्हणपाक तो कोण एक कडेन पळयताले आमी कितें सेंट फ्रांसीस झेवियरा कडेन फेस्ता खातीर आमी सगळे हिंदू वयता हांवूय वयतालो हांव वयताय सुद्दां आजून सुद्दां आनी मुस्लीम भावूय वयता आनी बाकीचे रिलीजन आसा तेय वयता आनी ती आपले मागणी आसा ते दवरून ते बावली पांय कोणाचे कितें सारकी ना जाल्यार ती दवरता तेजेर कितें तुवें सांगलें तें सारकें तूं वयता की तूं खंयचेर हिंदू रिलीजन थिंगा सगळें रिलीजन येता ती ताका हें जेलसी जाल्या सेंट फ्रांसीस झेवियर तुमचो गोंयचो सांत गोंयचो साहेब तो आमचो सो सगळें रिलीजन ताका एकवट आमचो सगळ्यांचो एकवट सेंट फ्रांसीस झेवियरान केला गोंयांत कोंकणी मुस्लीम हिंदू सगळे जात कात पळय नासतना तेजो एकवट आमी पळयता गोंयांत आनी तो सेंट फ्रांसीसाक लागून तो सगळो लोक येता सगळे जातीचो कातीचो सगळे येता सो आमचो तो एकवट ओके